Praise the Lord. Hallelujah. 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 भावना उपकार मागता हांव हांगासर जायते बायबल उरलेले आसात जी भाव भयणां वाचूंक जाणात ताणें हे बायबल उच्चे कोणाक जाय ताणें आतूर करात हे विशय सगळ्यांक दी अशें मुखार बाबडीनो सगळ्यांच्या जिवितांत दूख येता सगळ्यांच्या जिवितांत कितें येता दूख येता आनी दूख आयल्या उपरांतूच देव आसा काय अशें दिसता सुख आहा जाल्यार देव ना सगळें बरें चलता जाल्यार देव देव जाय जाल्यार म्हणटा देव खंय आहा आयकुना तुमी देव आहा ना खबर ना आनी देव आसा जाल्यार खंय आसा अशीं जाय जाल्यार म्हणटात म्हणटकूच सायज आमी ल्हानसो नियाळ करता हांव तो म्हणल्यार जेन्ना आडकुडे येतात तेन्ना लेकून खरो भावार्थ देवाची दवरूंक जेन्ना प्रश्न येतात तेन्ना लेकून कोणाची भावात दवरूंक देवाची भावात दवरूंक म्हणटकीर पयलीं देवाची उतरां मुक्ती कोता हांव मोडणेचें पुस्तक बूक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 3 वर्स 5 and 6 बायबलान आनी तरी आसतना उरलेले आसात थोडे वाचूंक जाणात ती वरात म्हाका जें सगळ्यान उक्तें केल्लें जी भाव भयणां वाचूंक जाणात ताणें एक एकट्यान बायबल उक्तें केल्लें म्हाका जाय कमॉन कोण हिंगा आनी दोन तरी उरल्यात ओके पेज नंबर 1071 verse 5 and 6 तूं दर एक पावल उखलता सगळ्या काळजान देवाचेर विश्वास दवर सगळ्या काळजान देवाचेर विश्वास दवर सगळी म्हज्या फाटल्यान सगळ्या सगळ्या काळजान काळजान देवाचेर देवाचेर विश्वास विश्वास दवर दवर सगळ्या सगळ्या काळजान काळजान देवाचेर देवाचेर विश्वास विश्वास दवर दवर सगळ्या काळजान सगळ्या वेळार सगळे सुवातेर आनी सगळ्या जिवितान कोणाचेर विश्वास दवर देवाचेर देवाचेर विश्वास दवर घरान जेवण ना दिसता देवाचेर विश्वास दवर विश्वास दवर जे साग तुका घरान जेवण ना दिसता आनी आयज आमचो उपाशी उरपाचो दीस देवाची विश्वास दवर आनी विश्वास दवरितल्यान पुरो न्हू जेवण करपाक कितें दवरूंक जाय आमकां रानीर कितें दवरचें पडटा कितें दवरचें पडटा बेश्टी तांदूळ दवरल्यार जीस जाता कितें दवरपाक जाय आयदन दवर देवाची विश्वास दवर आनी जेवण करपाक कितें दवर आयदन दवर ना आमगे जेवण ना देखून देव जेवण धाडटलो ना देवाची विश्वास दवर आनी तूं जेवणाची जेवण करपाचें आयदन रानीचेर ते उदकाक खतखतेश पयलीं कितें पावतलें तांदूळ पावतलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. एका मनशाची खबर अशीच सांगतात ताका जेवण नासलें जेवण नासलें तो जायत भुरग्यांक पळयतालो भुरगीं बोवाळ मारतात पूण ताका सांगता तूं आयदन दवर
आनी उदकाक होतकोतयचे पयलीं कोणें बेल मारता कितें घेवन कोणें सांगलें ताका तेंगे तांदूळ ना म्हूण कोणें सांगलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 सगळ्या काळजान देवाचेर विश्वास दवर सगळ्या काळजान सगळ्या वेळार सगळे सुवातेर सगळे परिस्थितीन देवाचेर विश्वास दवर आनी देवाचेर हांवें म्हज्या जिवितांत जायते फावटी अनुभवलें जायते फावटी हांवें बी अनुभवलें एक दिसाक हांव तेन्ना सेमिनार निवास म्हापसा हांगासर ह्या 12th 12वीची आन्सर करतालो आनी अकस्मात म्हाका एक फोन आयलो तुजो एक भाव एक्सपायर जाला म्हणून आनी एग्जाम करतालो ते दिसा एक दिसा हॉलिडे आसली आनी दुसरे दिसाक एग्जाम करी आनी एक्सिडेंटली हो म्हजो एक भाव अंतरलो सकाळीं आमी मागीर सांजे घरा गेले हांव घरा कडेन बॅट केले आनी परतून गेलो सकाळीं 10 वरांची मरण आनी 10 वरांची कितें बरोवपाक जावो पेपर बरोवपाक जावो आनी आय सो डिस्टर्ब 10 वरांची मरण आनी 10 वरांचेर पेपर आतां पूण मातशें घोटा हांव तेन्ना भुरगो 12वीचो भुरगो 12थाचो भुरगो आनी हांवच नको आतां कितें करपाचें तें हांवें म्हणलें हांव फेल सगळ्या पेपरान नाल्यार एक तर पेपराक फेल फायनल एग्जाम ती हे पेपराक हांव श्योर फेल पूण ह्या हॉलान हांव बसलो म्हाका उडगास आसा फादरान वयलो म्हाका ते हेजे हॉलान बसयलो आनी फादर गेलो आनी तुवें आतां बरोवपाचो पेपर आनीक आय वॉज सो डिस्टर्ब म्हजें मन कित्याचेर ना ते पेपर बरोवपाचेर ना फकत मन हुंयता घरा वेता आनी तशे वेळार हातांत पेन धरलें एक ल्हानशें मागणें केलें कितें मागणें केलें देवा लॉर्ड I can hold this pen in my hand, but I do not have any capability to write anything on this paper. हे पेन हांव म्हज्या हातांत धरूंक शकता पूण बरोवपाची म्हजे लागीं कांय सक्ती आख्खें वर्सभर हांव शिकलो पूण एक घडयेक बरोवपाची म्हजे लागीं कांय सक्ती ना कित्याक आय एम सो डिस्टर्ब इमोशनली मेंटली डिस्टर्ब आनी उरलेलें सगळें देवा तूं कर आनी हांव नको तेन्ना हांव नको आतां कितल्या वरांचो पेपर तो 3 वरांचो पेपर कितल्या वरांचो 3 वरांचो 10, 11, 12 एकाक पेपर काबार आनी एकाक पेपर काबार जालो हांवूच नको हांवें कितें बरयलां आनी 3 वरां कशीं गेलीं हांव नको तुमी म्हाका हिंसाची ही 3 वरां कशीं गेलीं हांव नको पूण हांव एकूच जाणा देवाक सांगलें देवा आय कॅन होल्ड दीस पेन बट आय कॅनॉट रायट एनीथींग म्हज्यान हे पेन धरपाची सक्ती आहा पूण बरोवपाची सक्ती म्हज्यान ना आनी मागीर उरलेले पेपर तशें कितें केलें अशें आनी मागीर हांव रावतां रिजल्ट 12थाचो पेपरार पयलो पेपराची म्हजो नंबरूच आसचो ना पयलें म्हज्या मनान तेन्ना पेपराची पयलो म्हजो रोल नंबरूच सिटींग नंबरूच आसपाक ना बिलीव कर तूं सत मान जे दिसाक जो पट पेपर हे आहलो रिजल्ट घेतल्या उपरांत जे दिसाक कांय बरोवपाक हांव म्हज्यान जायनासली ते पेपराक म्हाका उदीक मार्क्स पडले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हांव परतून सेमिनारीन गेलो निमणे येता ते आनेक वर्स कितें करपाक रिपीट करपाक आनी सेमिनारीन एक वर्स तूं फेल जालें जाल्यार तुका सेमिनारूंकय बी रावोंक मेळना पूण बाबडे न्हू कितें सांगता हांगासर सगळ्या काळजान
देवाचेर विश्वास दवर विश्वास दवर. कसली परिस्थिती तुझ्या जिवितान येवं, कसलो वेळ तुझ्या जिवितान येवं, त्या वेळार देवाची विश्वास दवर, देवाची भावा दवर. आनी ती परिस्थिती म्हजे जायते फ्रेंड आसले. बाबा तो पेपर तेंच्या बरोवंक जायना, हांव शिकलो पूण म्हज्यान बरोवंक नो वन कॅन हेल्प मी एक्सेप्ट गॉड. ओन्ली देवूच आमकां हेल्प करूं शकता. पूण सगळ्या काळजान देवाचेर विश्वास दवर आनी मागीर स्वताचे जाणवायेचेर भावात धरी नाकाय. स्वताची जाणवायची बाबात. धरी नाकाय. म्हजे पयशे आसात, म्हजी गिरेस्तकाय आसा, म्हजे फ्रेंड आसात, म्हजी टिचर आसा, म्हजी बायल आसा, म्हजो घरकार आसा, म्हजी भुरगीं आहात, ती पळयतली म्हाका ना. ताणें पयलें देवाक आर्गां नाय पयलें जाल्यार देव तुजे सांगाताक आसा हें विसरूं नाका. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया. Verse 6, verse 6. So we would. तू दोरेक पाऊल उखलता तेन्ना ताचो उगडास कर. तू एक एक पावल उखलता तेन्ना कितें कर? कोणाचो? देवाचो. तू एक एक पावल, एक एक घडी तू उखलता तेन्ना देवाचो उगडास कर. उडगास कर. मागीर आनी तो तुज्यो वाटो नीट करतलो. तुजे मुखार ही वाट सगळीच खांड्याची, तुजे मुखार ही वाट सगळ्यो वांकड्यो तिकड्यो. तुजे मुखार हो दोरी आसा, हो वयर दोंगर आसा. सकयल घातलें जाल्यार पावल तूं आनी वयर सोदचो ना, वयर आनी तुज्यान पळोवंकूच जायना. असली कोण परिस्थिती आसता जाल्यार देव तुज्यो वाटो कितें करतलो? नीट करतलो. हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया. हालेलुया तुझ्या जिवितान कित्याक घडटा, आमच्या घरान कित्याक घडटा, आमच्या वावरान कित्याक घडटा हें तुका आनी म्हाका सजमना. ताची बी सजमणी देव तुका दितलो. वर्स 7. तू आपणाकूच शाणो धरी नाकाय. तूं आपणाकूच शाणो म्हूण दवरी नाका. तूं तुजे शाणेपणाचेर बातीन रावूं नाका. मागीर सर्वेस्पराची भिरांत दवर. सर्वेस्पराची भिरांत दवर. म्हळ्यार सर्वेस भिरांत दवर म्हळ्यार कितें? देव म्हज्या सांगाताक आसा. सर्वेस्पराची भिरांत दवर म्हळ्यार आमची अशी म्हणटली पुलिसांची भिरांत दवर, आवय बाबायची भिरांत दवर. ही भिरांत आतां ती मारतली, ती पनिशमेंट करतली, ही भिरांत. देवाची तशें न्हय. सर्वेस्पराची भिरांत दवर म्हणल्यार सर्वेस्पर म्हज्या सांगाताक सामूर सत मानून घे. सजमल्यान देवाची भिरांत म्हणल्यार देवाक मान दी, म्हजे बरोबर आसा म्हूण देवाक सत मानून घे, तुज्या बरोबर तो आसा म्हूण. हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. Book of Psalms, Psalm 16 verse 8. स्तोत्रांची पुस्तक 60 वळी 8. verse 8. मेवलें सगळ्यांक मेवलां उक्ते करात. पेज नंबर 902. Page number 102. Mike. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार. कित्याक हांव सदांच देवाक म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता? तो
बाबडीनो तो देव म्हज्या उजव्याक आसा सदांच म्हजे बरोबर भोंवता तो खंयसर हांव वचूं देव म्हजे बरोबर भोंवता म्हणून हांव केन्नाच हालचो ना कधीच हांव हालचो ना बाबडो एक तोरणी बायल आयली हांगासर तरणाटे बाबडें जिवितां सगळें सांडलें तिचें आनी आतां हे भयणीची जिवीत सांडपाचो वेळ असो आयलो जेवपाक गेल्यार जेन दिसना न्हिदपाक गेले जाल्यार आख्खी रातभर झेम पडना आनी सगळो वेळ चिंतनाचो भार कितें घडलें हे भयणीच्या जिवितान घडलें तें म्हणल्यार लग्न जाल्ली आनी घरकारान सोडली दोगां भुरगीं आसात देवा ह्या भुरग्यांक कितें करूं रावपाक घर ना जेवपाक सारकें जेवण ना खंयच्यानूच आदार ना कोणाक कितें सांगू आनी सगळें चिंतून इन्सोमेनिया म्हणल्यार न्हिदूच पडप ना ह्या दुयेंसाक सांपडली न्हिदूच पडप ना आनी कशी तरी ती भयण हांगासर आयली आनी आतां वाचतलें देवाचें उतर हे भयणीक वाचून दिलें तें म्हणल्यार हांव सर्वेस्वर सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा आगो बाय सगळो वेळ तुवें तुज्या घरकारान सोडलें घोवान म्हाका डायवर्स दिलें म्हजें जेवण ना म्हज्या भुरग्यांक कोण ना कोण पळयतलो तांकां तुज्या दोळ्या मुखार तुवें कितें दवरलें दीस आनी रात हे सगळें न्हयकारे घरकार तसलो कितें फुडार म्हजो भुरग्यांचो फुडार कितें पूण आयज तुका जर झेम पडूंक जाय जाल्यार कितें कर सर्वेस्पराक तुज्या देवाक तुज्या दोळ्या मुखार दवर कोणाक तुज्या दोळ्या मुखार दवर तुज्या सर्वेस्परा देवाक तुज्या दोळ्या मुखार दवर आनी वच न्हिदोंक कित्याक तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटकूच हांव कधीच हें बाबातान दवर आनी वच न्हिदोंक आनी आयचे दिसाक न्हीद पडटा वा पळयना ती पळय फादर जायते दोतोर केले जायतीं वखदां केलीं आयज बाय वखदां केल्यात ती वखदां करनाका म्हणून हांव तेच बरोबर हें बी सर्वेस्पराक तुज्या दोळ्या मुखार दवर आनी हें वखद कर हालेलुया Hallelujah. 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 बाबडीनो जायते सणांक एक सुरपण येता सदांच हांव सांगता एक सुरपण लोनलीनेस कशें येता हांवें जायत पाटी उलयलां हांव ताचे विशीं लोनलीनेस इट्स अ सायकोलॉजिकल डिसीज आयज आख्खो संवसार त्या दुयेंसान कोश्टवता दोन भशेन लोनलीनेस म्हणल्यार एकसूरपण म्हणल्यार एकटो रावप न्हय हांव एकटो रावतां देखून हांव एकसूरपण भोगतां हें दुयेंस न्हय एकटो रावतां देखून हांव एकसूरपण भोगतां हें दुयेंस न्हय सदमला सगळ्यांक हांव एकटो रावतां देखून हांव एकसूरपण भोगतां नॉट नेसेसरी हांव एकटो रावना आमी जाय जाणां रावता
ताका लागून म्हज्या जिवितान एकसूरपण ना अशें बी न्हय. एकसूरपण म्हणल्यार कितें? जाय जाणां सदमना. एकसूरपण म्हणल्यार तुका दिसता हांव एकटोच. Loneliness is not living alone, but loneliness is feeling alone. एकसूरपण समजून घेयात. एकसूरपण म्हणल्यार एकटो रावता देखून तो एकसूरपणाच्या दुयेंसाक सांपडला ना. एकटो रावता म्हूण न्हय. त्या दुयेंसाक कित्याक सांपडला? ताका दिसता हांव एकसुरो. म्हाका दिसता हांव एकसुरो. म्हणून एकसुरो कोणाक दिसता ती एकसूरपणाच्या दुयेंसाक सांपडटात. गेला मोतीन हांव नको, हांवें ट्राय केल्या तुमच्या मनान घालूंक की केन्ना कोणाच्या जिवितान एकसूरपण येता आमचें सांगूंक जायना. आतां आमचे जायते भाव परदेसांत वावर करतात. बायल भुरगीं गोंयांत आहात, थिंगा थिंगा आहात, एकटे आसतात ते. फुडें आमच्या म्हणून येता त्या त्या सफरींग लोनलीनेस ना. एकसूरपण म्हणल्यार म्हाका दिसता हांव एकसुरोच अशें दिसप आनी हे भाशेन चिंतप म्हणल्यार तूं एकसूरपणाच्या दुयेंसाक सांपडप. आतां एकटो रावता तोय दुयेंसाक सांपडटा आनी जायते जाणां घर भरलोले आसा तोय बी एकसूरपणाक सांपडटा. कसो सांपडटा तो? जाय जाणां घर भरलोले आसा पूण तो चिंता आनी म्हणटा बाबा हें कोण म्हाका उलयलें, हांवें कोणा कडेन उलोवपाना, म्हाका कोण ना, हांव एकसुरो आनी एकसुरो वाटसुरो सांडलोलो ही भाशेन तूं चिंताय तेन्ना तूं एकसूरपणाक सांपडटा. तूं एकटोच आहा पूण तूं चिंता हांव एकटो ना, हांव एकटो, कम ऑन, हांव एकटो ना. म्हजे बरोबर पयलें म्हणल्यार कोण आसा? देव आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. पयली वस्त म्हज्या जिवितान देव आसा. तुज्या एकसूरपणाची जैत व्हरूंक पयलें कितें स्वत मानून घे. कोण आसा? देव आसा. व्हडल्यान कोण आसा? देव आसा हें स्वत मानून घे. आय एम नॉट अलोन. I am not feeling alone, but I believe that God is with me. देव म्हशी बरोबर आसा. आनी सांग असो हांव हॉस्पिटलान गेल्लो आनी थंयसर एका मनशाक असो एकटो आसलो आनी एक कडेन दुसरे कडेन गेलो थिंगा लूट पडल्या सारकी लूट पडल्या. आनी त्या मनशाक हांवें म्हणलें बाबा तूं खुशाल हाय, खुशाल हाय, असो खुशाल रावा, असोच खुशाल रावा. आनी ताणें म्हणलें फादर म्हाका कोण ना, म्हजो म्हण म्हाका कोण ना, म्हाका कोण शेजाऱ्यान हाड उडयला हांगा. सो म्हणा एक पाटी कोण शेजारी येतात खबरीक म्हाका हाडून दवरला. 2-3 म्हयने जाले हांव आहा हिंगा पूण म्हजो कोण ना. म्हजो कोण नाल्यार कोणाक शिणू? म्हजो कोण ना पूण हांवें कोणाक शिणू? पूण फादर एक हांव सांगता म्हजो एकटोच आहा. कोण तो? देव आहा. म्हाका कांयच उणें ना हिंगा. म्हजो म्हणलेलो अरे बाबा कितें हाड दी रे, कितें कर ना. कोण तरी येताय फादर, कोण तरी ते सायड वयताय ते कितें गरज पडटा ना कोण तरी पावता. दुसरे मनीस आहा ते आवय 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 सगळे सारके पिरगोन आनी पिरगोन आनी पिरगोन. म्हण पयली वस्त मनान धरूंक जाय सर्वीसफूल देव म्हज्या सांगाताक आसा.
दुसरे मनीस सगळे आमचे बरोबर आसत ना आसत जायत पाटी म्हणटा हांव बरें आसल्यार सोयरी दायरी भेमरी सगळीं धांवन धांवन येतात. तुजे घरांत तर कितें बरें आसा सोयरी दायरी भेमरी सगळीं सगळीं धांवन येतात. तुजी परिस्थिती बरी ना सोयरी दायरी भेमरी हूंय गेल म्हूण कोणाक खबर ना. पूण देव आमकां सोडना. कसली परिस्थिती जावं देव आमकां सोडना. Book of Psalm 23 verse 4. स्तोत्रांची पुस्तक 23वें स्तोत्र वडी 4 पेज नंबर 913. काळोखाच्या कोंडांत हांव सांडल्यार काळोखाच्या खोड्यान हांव सांडल्यार म्हणजे सगळे लायट ऑफ केल्यो. सगळे म्हजे पयस पयस रावन पळयतात. म्हाका काळोखान एक सुरो सांडलेलो असो म्हाका दवरला. काळोखाच्या खोणान हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर येत म्हूण म्हाका हुस्को ना. कसलेंच वायट म्हजे रीत म्हूण म्हाका हुस्को ना कमॉन हुस्को आहा दिसता तुमकां. म्हाका हुस्को ना. ना. मागीर दांडो आनी कोंके घेवन तूं म्हजे शर्शी उबो आसाय. दाणो आनी कोंके. दाणो आनी कोंके एक तुका हात्यार तुजी राखण करूंक. दाणो आनी कोंके घेवन तूं म्हजी सरशी उबो आसाय. आनी तांचे वरवीं म्हाका धीर दिताय. कोण धीर दिता? देव. देव दिता. ताका आर्गा महिमा वाकाणी. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया तुजी सगळी शक्ती संपादली सगळ्यांची सांडलें. अशे वेळार गोठ राव गोठ राव. बाबा धरून गोठ राव. विश्वास धरून गोठ राव. बुक ऑफ Psalm 31 verse 24. 31 24. सर्वेश्वराचेर सर्वेश्वराचेर विश्वास ठेवतल्यान तुमचे काळीज गोड दुरात. सर्वेश्वराची विश्वास ठेवतल्यान तुमचे काळीज गोड दुरात. काळीज आनी मन सगळें सांडलां तुरे आसतना तुमचे काळीज कितें करात? गोड दुरात. कित्याक गोड दवरचें काळीज? बुक ऑफ Psalm 52 verse 55 verse 22. सर्वेस्पराच्या काळजांत घाल तुझे हुस्के. हे सगळे हुस्के कोणाच्या काळजान घाल? सर्वेस्पराच्या. कोणाच्या काळजान? सर्वेस्पराच्या. देखून बाबा सकाळ फुडें उठले उपरांत कितें करूंक जाय? मागणें करूंक जाय. सकाळ उठले उपरांत मागणें करूंकूच जाय. हे सगळे हुस्के कोणाक भेटूंक जाय? देवाक भेटूंक जाय. सकाळीं उठले उपरांत आयचो वावर देवाक भेटोय. उठले उपरांत पयलेच मागणें कर, लॉर्ड ओपन माय माउथ एंड माय माउथ शॅल डिक्लेअर युअर प्रेज. आनी पाट शिकयलें तुमकां आवड आसा जाल्यार नको. पेज नंबर Psalm 51 verse 15. सकाळीं उठले उपरांत कितें करचें? मोबायल पयलो पयचो. कोणा मॅसेज आहा ना. उक्ती करात. म्हजे ओंठ उगड सर्वेस्परा. सकाळीं उठले उपरांत कितें कर? म्हजे ओंठ उगड सर्वेस्परा. ओंठाची कुर्साची कुरू काड, कपेलाची काड, ओंठाची काड आनी सांग म्हजे ओंठ उगड सर्वेस्परा. म्हजे ओंठ उगड. सर्वेस्परा. कितें करूं म्हजे ओंठ उगड? आनी हांव तुजी वाखाणणी करतलो. हांव तुजी वाखाणी करतलो. हाचो सगळो भार तूं देवाक भेटयता. आनी अशे वेळार बाबडी न्हू
देवाचे सगळे भार उस्के कोती वचपाचे आहा आनी पळय वाचुया बूक ऑफ साम 55 वर्स 22 सर्वेस्पराच्या गार्दनांत घाल तुझे उस्के तोच तुका सांबाळटलो सर्वेस्पराच्या काळजान घाल तुझे उस्के आनी पावटी सर्वेस्पराच्या गार्दनांत घाल तुझे उस्के तोच तुका सांबाळटलो सगळी मनशांक तो कधीच पडूंक घालूंक दिवचो ना पावन न्हू सकाळी उठल्या उपरांत हे उस्के कोती देवाच्या काळजान कित्याक घाल तुज्या काळजान तूं दवरले श्वास घेवपाक जायना काळीज वयर सकल प्रेशर बीपी अप एंड डावन काणपडे म्हणटे जाणे तुमी काणपड म्हूण काड लायताले आदी टिचेर काड लायताली लेट येयले जाल्यार पनिशमेंट आसतालें आनी बट काणपड काडले उपरांत कितें जाता काळीज सकाळी उठल तेन्ना काणपड काड लागलो तूं आज न्हिद वयता आसतना काणपड काडीत आहा प्रेशर चडपाना देंवतना कितें जातलें देखून हे सकाळी उठल्या उपरांत हे सगळे उस्के कोती कितें कर कोणाच्या काळजान घाल आनी पवडी वाच रे बाबा तें उडका सुन्ना सर्वेस्पराच्या गार्दनांत घाल तुझे उस्के तुझ्या काळजांतले तुझे मनांतले तुझे जिवितांतले तुझे घरांतले सगळे उस्के कोती कोणाच्या काळजान घाल सर्वेस्पराच्या काळजान घाल सगळे उस्के कोती सगळो भार देवाच्या काळजान घाल आनी मागीर तुजे काळजाक शांती मेळटली कितें मेळटली शांती मेळटली तूं वेता तो वावर करूंक तुका बळ मेळटलें कंटिन्यू तोच तुका सांबाळटलो तो तुका सांबाळटलो तुजो भार तुका सांबाळूंक शकना तुजो उस्के कोती तुका सांबाळूंक शकना हालेलुया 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 आनी सगळीं मनशांक तो कधीच पडूंक हालूंक दिवचो ना हालूंक पडूंक दिवचो ना जायते बावडी आमकां कळना आमी पडटा हालता धोलता ती आनी एक साक अशी एक बायल वयता घुंवता थिंगाच आनी आगो बाय मातशें बस फादर म्हाका कित्याक बस म्हणटा तूं आनी थिंगाच घुंवता आनी हेफ्टी बायल पडली जाल्यार मोडान वचता भिरांत आगो बाय बस पूण ती थिंगाच घुंवता हांव नको सगळी लोळटा अशी आनी मागीर बसली आनी पडलो जाल्यार प्रेशर चडलो जायते फावटी आमचो भार हो घेवन आमचे टेन्शनां घेवन आमी हालता आनीक धोलता देवाचेर हो सगळो भार हे उस्के कोती तर घालची आमी हालचे ना आनीक दवरचे ना प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पण सगळ्यांच्या जिवितान अप एंड डावन म्हणटे सगळ्यांच्या जिवितान वयर सकयल म्हणटे आसाच आनी फुडाराकूय बी कितें आसतलें पूण केन्ना आमी हालोना केन्ना आमी हालोना खोडपाचेर बाबा न्हू जाय ते आदी न्हू थोडी इगोजो बी बरे भितर तांकां बुन्याद घालताले घरांक इतली बुन्याद घालिनासले कित्याक इतली भितर बुन्याद हे आमचें सगळ्यांचें घर हें घर सगळ्या आख्ख्या लोकांचें खोडपार बांदलोलें घर केन्ना बुट्टी येतल्यो सांगूंक जायना केन्ना भुंयकाम जाय तें सांगूंक म्हणटा तें केन्नाच कितें जावचें न्हू हालचें न्हू पडचें न्हय म्हूण म्हणटा थोडे अशें सांगतात सकयल फातर मेळ पर्यंत ते होणत आसताले आनी फातर एकठांय करून मागीर ते बुन्याद घालताले मोदें पोनाक तर फातर आहा मोदें तर माती आहा जाल्यार कितें जातलें हालतलें
पूण फातोर मेळ्ळो त्यान बेगीन हालपाक ना. आमच्या जिवितांत जेन्ना देवाक आमी भितरल्यान आनी सारके खोल देवाक तर मेळूं येता तेन्ना आमी हालचे ना म्हूण बूक ऑफ साम 62:6 पळयात. बूक ऑफ साम 62:6 कितें म्हणटा तें पळयात. एकलोच तो म्हजे खडप. एकटोच तो म्हजें खोडप. कोण म्हजें खोडप? देव देव म्हजें खडप. खोडप. एकटोच खोडप आनी खोडप न्हय. मागीर म्हजो तारो. तो म्हजो तारो. तारक. मागीर तो म्हजो किल्लो. तो म्हजो किल्लो. तो म्हजो किल्लो. मागीर हांव कधीच हालचो ना. हांव कधीच हालचो ना. कधीच हालचो ना. हालचो ना. वर्स 5. तूं म्हज्या आत्म्या देवाच्या गोपान शांत राव. तूं म्हज्या आत्म्या म्हज्या देवाच्या गोपान. आत्म्या म्हज्या देवाच्या गोपान शांत राव. कसली परिस्थिती म्हज्या जिवितान म्हज्या घरान येवं आत्म्या म्हज्या सर्वेश्वराच्या गोपान तूं कितें राव. शांत राव. शांत राव. शांत राव. शांत राव. कसले दास्ती हुस्के काडनाका. कसलेच दास्ती हुस्के. कित्याक दास्ती हुस्के काडनाका. तो एकलोच म्हजो बरवंसो. तो एकटोच म्हजो बरवंसो. आवय फाल्यां कितें जेवतलें काय. भुरग्यांचें कितें जातलें काय. हे दास्ती हुस्के कित्याक काडनाका. कित्याक देव एकटोच म्हजो बरवंसो. हालेलुया. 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 आनी तुजो विलाप तुजे रडणे देव आयकता. तुजो विलाप तुजे रडणे कोण आयकोना जायत. आनी एक सांग फादर कसो रे म्हजो घरकार. कसो घरकार म्हूण देवान म्हाका दिलो. अशी एक बायल म्हाका म्हण लागली. आनी कितें जालें गो बाय. ना म्हण इतलो हलकट म्हण लागले घरकार. आयज बायलेक तर मारूंक जाय जाल्यार तो पयलें कितें करता खंय सगळीं दारां बी जनेलां सगळीं बंद करता. आनी दारां जनेलां बंद केलीं आनी मागीर खंय दारां जनेलां बंद केल्या उपरांत बायलेन तयार रावपाचें. कितें खावपाक. मार खावपाक. दारां जनेलां सगळ्यांक हिडी घातली मार खावपाक तयार रावपाचें. मागीर तितलेंच न्हू फादर इतलो हलकट मनीस. मार पडटा तुका तर मार पडलो मागीर तूं कितें करतलो. कितें तूं कोणें मारलें कितें करतली तुमी कितें करतात. आं आं भायर वचपाक बंद केलां सगळें. मागीर आं वेरी गूड. बरोच मार पडलो म्हाका. बरें अशें म्हणटलीं. कितें करतलीं. बोवाळ मारतलीं. रडटलीं बोवाळ मारतलीं. पावात रे म्हणटलीं. म्हणचें ना तूं. ती बोवाळ मारीत म्हूण दुसरी वस्त कुत्ता म्हण लागलो तोंडाक टीक मारता. कोणाच्या बायलेच्या. आनी मागीर आवाज लोकांक सगळ्यांक हेजो घरकार एकदम बरो. तो आवाज लेकून कोणें आयकुचो न्हू. देखून तोंडाक म्हळ्यार टेप मारता आनी मागीर मार घालता. असले मनीस आहात तांचे खातीर मागुया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. प्रधान भयणो देव तुजो रडणे तुजो विलाप देव आयकता. God listen to your voice. 120 तुझ्या जिवितांत तूं पीर गोताय. जिवितांत तूं दुखवलाय. देव तुजे विलाप आयकता. 120 वडी 1. स्तोत्र 120 वडी 1. ओके. म्हज्या आकांताच्या वेळार हांव सर्वेस्पराक उलो मारतां. आनी सर्वेस्पर
म्हाका कितें कोत्ता कुठे तुजो आवाज कोणाचेर पडना सारपाक गोरकारान दारां बंद केल्या जायत विंडो बंद केल्या जायत जो आवाज तुवें काडना जावपाक तोंडूय बी कितें केलां बंद केला आनी तुज्यान आवाज काडूंक जायना आनी तुज्यान रडूंक जायना तरी आसतना म्हज्या आकांताच्या वेळार हांव सर्वेस्पराक उलो मारतां आनी तो म्हाका जाप हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आनी अशे वेळार एकूच देवाची आमकां सांगणें तें म्हणल्यार बूक ऑफ आयसया चॅप्टर 41 वर्स 10 अशे वेळार देवाची एक आमकां भरवशीचें उतर तें म्हणल्यार आयसया चॅप्टर 41 वर्स 10 Isaiah chapter 41 verse 10. Come on. तोर भिवू नाका तोर भिवू नाकात कित्याक हांव तुज्या सांगाता आसा हांव तुज्या सांगाताक आसा तोर भिवू नाकात हांव तुज्या सांगाता आसा सांगाताक आसा भिये नाका हांव तुज्या सांगाताक आसा तोर भिवू नाकात कित्याक हांव तुज्या सांगाताक आसा हुस्क्यान घाबरून पळू नाका कित्याक हांव तुजो देव तुका हांव बोलवण करता आनी म्हजी मोसो दिता म्हज्या चुयताच्या उजव्या हातान तुका सांबाळून दवरता कसली परिस्थिती कसलो आकांत कसलो वेळ देव आमकां अदीक लागीं आसा आनी अशे वेळार देव तर आमच्या सांगाताक आसा खुशाल जावया सगळें निराशेपण चिंती नाका यू वॉन्ट टू चेंज द सिट्युएशन गॉड इज गोइंग टू चेंज इट तुझी स्वत मानून घे बाबात सोड नाका जीव सोड नाका आनी खुशाल जा तुज्या जिवितांत प्रश्न आयल्यात म्हूण खुशाल न्हय पूण म्हज्या जिवितांत एक कश्टां वरवीं प्रश्नां वरवीं आडकोडे वरवीं अस्कोताये वरवीं देव म्हज्या सांगाताक आसा म्हूण कितें जा खुशाल जा फिलिपियन चॅप्टर 4 वर्स 4 भगीन पावलू फिलिपकारां बरोवन कितें सांगता पळयात 4 वर्स 4 पेज नंबर 2135 सुम्या सवे सदांच खुशाल रावात सुम्या सवे सदांच खुशाल रावात मागीर नव्यान सांगता खुशाल रावात बाबा न्हू आयज देवा तोर आयकता आसतना देव आमच्या सांगाताक आसा देव आमच्या सांगाताक आसा देव आमच्या सांगाताक आसा आमी देवा सवे सदांच खुशाल रावूंक मागुया जुआंवच्या शिव वर्तमानान जॉन 14 देवाच्या उतराशें आमकां सांगता संवसारांत येवचो आसा तो प्रवादी दुबाव विरेत असतो प्रितीवंत भयणीनो हो शुभ वेळ आपल्या सांगाता सारूंक जेजू क्रिस्तान आमच्या सोम्यान आयज तुका आनी म्हाका मोगान आनी आपुरबायेन ह्या देव मुल्लारांत आपयल्यान ताचें मोगाचें आमंत्रण मानून घेवन आमी व्हडे भक्ती भावार्थान आनी मागण्याच्या मनान सगलीं आमी एकठांय जाल्या कितली सुभागी आमी न्हय तर यो थोड्यो घडयो
जेजू सांगाता सारूंक आमची काळजां मनां शांत करूया आनी जेजूक आमचे मोरे येवकार दिवया. जेजू पवित्र संस्कारान उड्या रुपान खाल आमचे मरे ह्या पवित्र आल्तारार आयिल्लो आसा. ताका येवकार दितना आमी गीत गावया. जेजूशी येयात. गायनाचो जालो D21 उगडात. D21 पान 58 आनी मागीरूय सोंपतकच उदको दवरात. D21 जेजूशी येयात. तान लागल्या ओतम्यांक येशूशी येयात. दारूण आसलोले चुरीतले पिवून दादोशी लागल्या ओतम्यांक जेजूशी येयात. दारूण आसलोले चुरीतले पिवून दादोशी जायात. तुजेशी येता जेजू आमची शितुराव जेजू. तू एकलो आमचो विस्वास. तू आमचो विस्वास. जोड लागताची वीट जेजूशी येयात. बारू बांदुपी समाधान करपी तो एकलो आसा. जोड लागताची वीट जेजूशी येयात. बारू बांदुपी समाधान करपी तो एकलो आसा. तुजेशी येता जेजू आमची शितुराव जेजू. तू एकलो आमचो विस्वास. तू आमचो विस्वास. पाप तुमकां चिंता जेजूशी येयात. तो काटा पातका तो उखलून व्हरता बापाची वेगीण. पाप तुमकां चिंता जेजूशी येयात. तो काटा पातका तो उखलून व्हरता बापाची वेगीण. तुजेशी येता जेजू
आमचे तुरा येशू तू एकलो आमचो विश्वास तू आमचो विश्वास हे मुख उतकोच दवरात भोव मोगाळ आनी दयाळ सर्वंडारा जेजू क्रिस्ता उण्याच्या रुपाकाल ह्या पवित्र वेरीचेर तूं हाजीर आसाय म्हूण भावार्थान आमी सोत मानता तूंच आमचो सोमी तूंच आमचो दोनी तूंच आमचो देव तुझें देवपण आनी दोणीपण काल्तिकायेन वळखून घेवन ह्या वेळार व्हडा भावार्थान मोगान आनी मानान आमचे मान बागोवन आमी तुका नमस्कार करता ह्या वेळार सगलीं दिवी घालून नमस्कार करुया ह्या जेजूक गीत चालू दवरया जेजुफेयांत वर्स 4, 5 and 6 दीस काटात रोडून जेजुशी येयात तो पुसता दुका तो दिता बुजवण तो आटा सोतो दीस काटात रोडून
आमचो विश्वास तू आमचो विश्वास. मोगाळा जेजू तुझ्याच दयाळ मोगाचेर विश्वास दवरून आमच्यो वस्कोतायो आमच्यो बोडलुक्यो आमच्या उचक्या खोदी घेवन आमी तुजे चर्चे आयल्या. उपकार करून आमच्या तरण्या भाव भयणांक तुज्या हातान घालता. तूं तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याचे शक्तीन वाडय आनी चडय आनी ती तुज्या आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलूंक तूं तांचो आदारी जा सदांकाल. आमच्या जिवितांत येतले दर एक प्रसंगांनी तूं हाजीर आसाय म्हूण आमी सोत मानता. आमचे पिडे शिळे वेळार तूं आमकां भेटूंक येताय म्हूण आमी सोत मानता. आमच्या गरजां आकांताच्या वेळार तूं आमकां पावताय. सगळ्या वेळार आनी जिविताच्या सगळ्या घोड्डितांनी आमी तुकाच सोदूंक आनी तुजेरूच नजर दवरून जिविताचे परिस्थितींक फुडो करूंक तूं आमकां शिकय जेजू. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जेजू सुयेयात verse 7 and 8. मोर लागी पावला जेजू जेजूचेर विश्वास ठेवताल्या सगळ्यांक तोच पुरोहित. मोर लागी पावला जेजू जेजूचेर विश्वास ठेवताल्या सगळ्यांक तोच पुनर्जीवन. येताव जेजू आमचे शितुराव जेजू तूं एकलोच आमचो विश्वास तू आमचो विश्वास. देव नाचो दिसता जेजूची येयार बाळतान पळोवन जो जेजूक मानता ताका बाप मेळटा. देव नाचो दिसता जेजूची येयार बाळतान पळोवन जो जेजूक मानता ताका बाप मेळटा. जेजूशी जेजू आमचे शितुराव जेजू तू एकलो आमचो विश्वास तू आमचो विश्वास. जेजू
जेजू आपल्या उतरांतल्यान आमच्या जिविताक शांती समाधान दिता. आपले बरे खबरेंतल्यान आमकां शांती समाधान दिवंक रावतल्या जेजूक भावार्थान आयकूंक आतां तयार जावुया. हे वेळार सगळीं उबी रावुया. जुवांवचें शिवर्तमान हवेस्वर वळी 1 ते 15. जेजू 5,000 लोकांक जेवण चडोवन दिता. मागीर जेजू गालिलियाच्या वो टायबेरियाच्या दर्याच्या पलतडी गेलो आनी लोकांची उरपूंज ताच्या फाटल्यान गेली. कित्याक पिड्योवंता खातीर तो करतालो त्यो खुणा तांणी देखल्यो. जेजू दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसां सांगाती थंय बसलो. जुरेवाचो पास कुस्तोव लागीं पावलोलो. आपले दोळे उखलून आनी लोकांची व्हड उरपूंज आपणाशी येता ती पळोवन ताणें फिलिपाक म्हणलें, ह्या लोकांक खावंक दिवंक खंयचे म्हूण आमी उणे घेवचे? ताची परिक्षा करूंक ताणें हें म्हणलें, कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरो जाणो आसलो. फिलिपान ताका जबाब दिलो, एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनाराचे उणे पावचे नात. ताच्या शिसां मदलो एकट्यान आंद्रे शिमांव पेद्रूच्या भावान ताका म्हणलें, हांगासर कोण एकट्या भुरग्या लागीं 5 उणे आसात आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक एकूय पावता. जेजून म्हणलें, लोकांक बसोयात. ते सुवातेर जायते तोंड आसले म्हणटच लोक बसलो. दादलेच सुमार 5,000 आसले. तेन्ना जेजून उणे घेतले आनी देवाक दिनवासून बसलोल्यांक ते वांटले. तेच परी मासल्योय वांटल्यो. तांकां जाय तितलें वांटून दिलें आनी ती दादुशी जातच ताणें आपल्या शिसांक म्हणलें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करात, कांयच इबाड जावं नये. देखून तांचें खावून जातच गंवाचे 5 उंड्याचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी अश्यो 12 पांटल्यो भरल्यो. ही ताणें केल्ली खुणां लोकांक देखली तेन्ना तांणी म्हणलें, संवसारांत येवचो आसा तो प्रवादी दुबाव विरयत वच. ती येवन आपणाक बोळान धरून राजा करूंक सोदताले म्हूण जेजू जाणा आसलो. देखून तो कोरसरून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. बसूया. आमचो विशय मनान हाडुया. संवसारांत येवचो आसा तो प्रवादी दुबाविरेत असतो. एलिसावाचो प्रचार करपाच्या दिसांनी आमी पळयलां आनी उंबवलां. लोक जोळी मोळी ह्या त्या उमेदवारा फाटल्यान धांवतालीं, कित्याक तांकां तांचो मोग आसा म्हूण न्हय, पूण तांची कामां दुडू वो तांकां मेळटलें म्हूण नांव.
जायते फावटी प्रवार करतात ते पळोवच जाल्यार एके भाशेन अशें दिसतालें होच तो प्रवारी देवान धाडलेलो तो म्हूण. एलिसांव जातोच उमेदवार आनी दुडू घेतलेल्या भाव भयणी नाच जाताले, लिपून रावताले. कोंकणी भाशेन म्हणणी आसा ती अशी, काम जालें वयच मालो, अशें धोरण जातालें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आयच्या शिव वर्तमानान आमकां अशें मेळटा जेजू गालिलेच्या दर्या पलतडी गेलो आनी लोकांची उरपूस ताच्या फाटल्यान गेली, कित्याक पिडेवतांक तो बरो करतालो. जेजून आपल्याचो प्रचार करूंक ना, पूण बापाच्या मोगाचो ताव दिलो आनी आपलें नांव न्हय देवाचें राज विस्तारलें. ताणें न्हय लोकांच्यो गरजो, पूण तांचें जिवीतूय बदल्लें. धर्मदुताच्या इतिहासान थोड्यांक कशें पयस दवरले आनी लोकांनी तांचें आयकना जावंक बंदी घाली आनी धर्मदुतांक आपयले आनी ते दिसपट्टी देव मंदिरान शिकोवन दीत आसले आनी जेजूचें शिव वर्तमानांत परगडीत रावले. आमचो जेजू खरो देव आनी ताका परगडूंक आमकां दुसऱ्याची गरज ना. आमी मोगान जेजूच्या वावराचो प्रचार करुया आनी ताचें आनी आमच्या भाव भयणीचें जिवीत बदलूंक वावरुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. देवाचे येवजणे आड कोणाकूच वचूंक जायना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. देव मनशाचें चिंता आनी आपलें दान ताका भरपूर दिता. हें जेजून 5 उंड्या आनी 2 मासल्यांतल्यान 5,000 वयर लोकांक भूक मारून दाखोवन दिलें. आमी देवा लागीं मागच्या आदींच जें कितें आमकां चड गरजेचें तो तें आमकां दिता. होच तो देवाचो मोग तुजे आनी म्हजे सोबे. मिसा बलिदाना उदेशी दर दिसा जेजू कोट्यांनी लोकांच्या काळजांनी भितर सरून तांकां स्वर्गीच्या जेवणान पोसता आनी स्वर्गाच्या रस्त्यार पावयता. हीच ती देवाची येवजण. देवाचे येवजणे प्रमाणे शीस जेजूच्या नांवाची परगटणी आनी पवित्र जेवण करीत रावले. आमच्या जिवितांत देवाची येवजण कितें तें वळखून घेवंक आमचें चालती जिवीत मांडून हाडूंक आज देव तुका आनी म्हाका उगडास करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. ह्या वेळार आमी सगल्यांनी काळजाचे खोलायेकतान जेजू लागीं मागूंक गरज. देवाचो वावर आमच्या जण एकल्याच्या सेवेंतल्यान प्रचार करूंक जेजू तूं आमचेशी राव. देवाचें उतर आयकूंक आयलेले ते पोरजेचे जेजूक चुरचुरे दिसतात आनी तो तांची भूक मारता. जिविताच्या प्रश्नान बुडलेली आसतना सगळ्या वाटांनी वाटो बंद कश्यो दिसतात तेन्ना देवूच वाट करता. कोणाक?
ज्या भारत्यांक जेजूचेर पूर्ण विश्वास आसा तांकां पूर्ण भावार्थ्याचे क्रिस्तांवां आमी जावया. आयच्या शिव वर्तमानांत आमी पळयता भुरग्याचें उदरपण जेजूक मानता. तो जे आपल्या सोब्याक आसा ते दुसऱ्या सोब्याक दिवंक तयार जाता. जेजूच्या हातान 5 उंडे आनी 2 मासल्यो चडटात आनी वाडटात. दुसऱ्या सोबे उदार जाता तेन्ना देवाचें उदारपण आमी अनुभवता. पवित्र मिसाची भेटेन आमचें दूख सूख कोश्ट खोती जेजूच्या हातान घालुया आनी मीस आमच्या जिवितांत जियोवन आनी ती मिसाची भेट आमच्या जिवितांत जिवीत दवरुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 दे वेळार थोडी भावार्थाची मागणी उबारुया. मॅथ्यू 11:28 अशें म्हणटा, म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. केन्ना समाधान करतलो? जेन्ना आमी ह्या देवाच्या उतराचेर पूर्णपणी भावार्थ दवरतात. म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. ह्या जेजूच्या उतराचेर खोल विश्वास दवरून आतां आमच्या काळजाचे उचके खोती आनी आवडे ताका उक्ते करुया. दर एका मागणा फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी, जेजू आमची काकलूत कर आनी आमची काळजां तुजे शांतीन भर. अनेकदां म्हणुया, जेजू आमची काकलूत कर आनी आमची काळजां तुजे शांतीन भर. आमच्या पाप साहेबान बिस्म साहेबांनी सगल्या याज्ञिकांनी आनी म्हत्वाशांनी आपल्या सेवेच्या मुण्यारपणा वरवीं आपल्या पोरजेक जेजूची शांती समाधानाची दूत ते जावंक पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब, जेजू आमची काकलूत कर आनी आमची काळजां तुजे शांतीन भर. आयज संवसारांत मनीस जिन्सां भासाच्या पिडांक लागून खोश्टवतात. हें तांचें दूख कोश्ट वळू करूंक वावरतल्या वैजांक, नर्सींक, भलायके अधिकाऱ्यांक आनी आपकुशेन सेवा दितल्यांक आशिर्वादान भर. आनी तांणी दुलोबायेन आनी ल्हानविकायेन दिल्ले सेवे वरवीं जेजूची उपकारां ती जावंक पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब, जेजू आमची काकलूत कर आनी आमची काळजां तुजे शांतीन भर. आमच्या जिवितांत उपरासलोले जायते प्रोश्ट आटाविते आनी अडचण्यो आमचें जिवीत जड आनी भरादीक करतात. असल्या वेळार आमची नदर जेजूचेर आमी घालुया आनी ताचेच बलादीक आदारान सगल्या आडकोळींचेर आमी जैत व्हरूंक देवा लागीं मागुया. जबाब, जेजू आमची काकलूत कर आनी आमची काळजां तुजे शांतीन भर. दूख, पिडा, संकश्ट भोगतल्या सोबे जेजूचें दयाळ नदरेन आमी पळोवंक
आनी तांकां इलाज आनी बुजवण दितली बरी सामारित्याना आमी जावंक देवा लागीं मागुया. जबाब जेजू जेजू आमची काकूट कर आनी आमची काळजां तुजे शांतीन भर. ह्या वेळार झोड एकल्याच्या काळजान शिस्तात ती मागणी ह्या सोर परवेरार जेजू शी दवरुया. जबाब जेजू जेजू आमची काकूट कर आनी आमची काळजां तुजे शांतीन भर. ह्या वेळार आमी गीत घेवया R31 पान 193 साक्रामेंतान रावलोल्या. जाता जाल्यार दिबी घालुया. साक्रामेंतान रावलोल्या मोगाच्या Jesu Sacramenta Raulolia Mogacha Jesu Ulpai amchi Kaza Tuja Mogan Bogo Ami Tuka Sasnacha Sasna Ulpai amchi Karsa Tuja Mogan Bogo Ami Tuka Sasnacha Sasna Munsyarudwan Ailolia Devacha Puta Munsyasuimban Ailolia Devacha Puta Bosoyamka Tuja Jevna Mesar Naucha Ami Kori Devachi Burgi Bosoyamka Tuja Jevna Mesar Naucha Ami Kori Devachi Burgi Pritumecer Gloria Sorgicha Undia Pritumecer
देवलोल्या स्वर्गीच्या हुंड्या ओसोय आमकां आत्मे आमचे वेगी उबास आबाल गोठाय तुझे ओस्कोया गेलोले ओत्मे आमचे वेगी उबार सांभाळ गोठाय तुझे रूपान लिपलोल्या स्वर्गीच्या राया हुंड्या रूपा लिपलोल्या स्वर्गीच्या राया आमच्या बोडव्या लाल्या काळा ओळखो आम्ही तुझ्या मोगाची आमच्या बोडव्या मोगाळ जेजू हो शुभ वेळ तुझ्या सांगाता मागण्यांक सारूंक आनी आमच्या काळजांतले सगले हावडे तुझ्या मुखार दवरूंक तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुझे आभार मानता तुझ्या जिवितान आयलोल्या कोश्टाच्या 12 वेळार तुवें सदांच तुजी नदर तुज्या बापाचेर घाली आनी ताच्याच आदारान सगल्या आडकोळींचेर आनी सकटोकथांचेर तुवें जैत वेले आमच्याय जिवितान वजाच्या 12 काल आमी चापता तेन्ना तुजेच सरशी आमी येवंक आनी तूं आमकां दिताय ते शांती समाधानाचें जूं घेवन फुडली वाट भावार्थान आनी बरवाशान आमी ताकूंक तुजे कुरपेचो आदार आमकां फावो कर हें मागणें आमी तुज्याच नांवान कोत्ता जेजू तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जेयताय आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनांक आमेन हे निमणे वेळार जेजूचेर नदर घालुया. Let us open our hearts and mind and soul. He knows us very well. He knows all our problems. And He is here to give solutions to us, to make us happy, to make us lovable, to make us affectionate.
हे वेळार जेजून शिकयल्ले मागणें करुया. आमच्या बापा बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरात आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां तांड्यान पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार